Welcome back to Inqua News. BITS Pilani Sankwal campus received a bomb threat, which was confirmed later as an hoax. Authorities, including the bomb disposal squad and police, responded swiftly to ensure campus safety. आज सकाळी 11 वरांचेर बिट्स पिलानी कॅम्पसान एक थ्रेटाचो ईमेल येता त्यांच्या एडमिनिस्ट्रेटराक. जेन्ना जेन्ना ते वाचता थ्रेटाचो ईमेल एडमिनिस्ट्रेटर की अशे तरेन बरयलेलें आसता की तुमच्या ISB युनिटान एक RDX प्लांट केला म्हणून. जेन्ना हे वाचल्या नंतर खंय ना खंय तेंचे भितर भंय निर्माण जाता आनी ते काडटा आनी वेर्णा पुलीस स्टेशनाक कॉन्टेक्ट करता आनी तेच्या उपरांत ती ईमेल आयिल्ली ती फॉरवर्ड तांकां करता. जेन्ना वेर्णा पुलीस स्टेशन ताबडतोब एक्शन घेता आनी ते जे स्पॉटार पावता जे कॅम्पसान पावता बिट्स पिलानीचे आनी तेजे पयलीं तेंच्यांनी फर्स्ट हें करता की एक इव्हेंट चालू आसलो ते कॅम्पसान. पयलीं ते भुरग्यांक सगळ्यांक भायर काडटा. तेच्या उपरांत ATS बॉम्ब स्क्वॉड आनी एमर्जन्सी सर्वीस थंयसर पावता आनी सगळें सर्च ऑपरेशन चालू करता. हे 3 वरांचें सर्च ऑपरेशन चालू उपरांत तांकां मागीर कळटा की हो एक ऑक्स ईमेल आसलो. सो हेचेर फुडें कारवाई करपा खातीर आमच्या सायबर क्रायमाक हांकां दिता आनी सायबर क्रायम आतां खंय ना खंय तेंचे कडेन हे सोंपयलेलें आसा वेर्णा पुलीस स्टेशन आनी ते आतां जे चवकशी करतले. हे 3 वरांचे सर्च ऑपरेशन उपरांत वेर्णा पुलीस स्टेशन हे हॉक्स कॉल म्हणून डिक्लेअर करता. सो अशेंच बारीक बारीक अपडेटा खातीर तुमी पळयत रावात इन गोवा.